गोंय राज्याच्या प्रमोद सावंत सरकारान म्हादय न्हंयच्या विशयाचेर राजकारण करून गोंयकारांक फटयल्ल्यान गोंयांतले विरोधी राजकारणी आक्रमक जाल्यात. म्हादय न्हंयचें उदक गोंया खातीर सांबाळून दवरप खूब म्हत्वाचें आशिल्लें. मात गोंय भाजपाच्या प्रमोद सावंत सरकारान कर्नाटक राज्यांत भाजपाचें सरकार सत्तेचेर हाडपा खातीर म्हादय न्हंयचें उदक दिल्ल्यान आतां युनायटेड विरोधकांनी गोंयभर आंदोलन करपाचें जाहीर केलां. म्हादय न्हंय संदर्भात हरीत लवादान दिल्ल्या निर्णयाक केंद्रीय वॉटर रिसोर्स मंत्रालयान मान्यताय दिल्ल्यान गोंयांत आतां आंदोलन जावपाची शक्यताय आसा. शुक्रारा दीस विरोधी पक्ष मुखेली दिगंबर कामत, विजय सरदेसाय, रोहन खंवटे, मगो, प्रोग्रेसिव्ह फ्रंट ऑफ गोवान पत्रकारां कडेन म्हादय संदर्भात आपलें म्हणणें मांडलां.